राज्यात दर्यादेगेवयलो कोयर नितळ करपा खातीर कोट्यांचो टेंडर काडून एजन्सी नेमल्यात खरे, पूण मोरजेच्या दर्यादेगेर पातळिल्लो कोयर एजन्सी न्हू तर इश्कोलाची भुरगीं नितळ करतना नदरेक पडिल्ल्यान ह्या पगार घेवपी एजन्सीचेर आतां प्रस्न निर्माण जाल्यात। दर फावटी इश्कोलाच्या भुरग्यांनीच कोयर काडप, मागीर सरकाराचो टेंडर एजन्सींक कित्याक? पळयात संदीप कामोलकाराचो रिपोर्ट। तुम्ही पळयतात हे मोरजी बिचाचेर बीच क्लिनिंग आणि कितली भुरगीं बीच क्लिनिंगाक वावरता ती पळया। आमी त्याच दिसा एक रिपोर्ट केल्लो जुनसवाडा। आता थंय पैसे दिवन एम्प्लॉईज दवरल्या हे कोयर काडपाक, पण परिस्थिती अशी आसा की ते पैसे घेवन काम करिना आणि ही भुरगीं स्कुलांची भुरगीं सगळीं हांगासर बिचार बीच क्लीन जावपाक जाय। तेका लागून कितलीशीं स्कुलां एका थंय येवन आयज हो हर्मल तेम वाडो म्हणटा थंय ज्या जाग्यार टर्टल नेस्टिंग आसा थंय हो बीच क्लिनिंग करता। आता आमी पळयता की 27 तारखेक व्हडलो बोवाळ जावपाचो आसा, म्हणजे बीच क्लिनिंग आणि हे ते, पण आयज जे करता बीच क्लिनिंग हे इम्पॉर्टंट आसा, कारण हे एकाच दिसा करून जायना। खरें बीच क्लिनिंग हे सदांच जावंक जाय। आता एजन्सीज दिल्या बीच क्लिनिंगाक, ते बीच क्लिनिंग कांयच करिना, ते फक्त म्हयन्याचो पगार घेवन वयता। पण हांगासर तुमकां प्रत्यक्षान दिसता की भुरगीं स्कुलाची भुरगीं कोयर काडटा आसतना दिसता, गार्बेज काडटा आसतना दिसता। आमी मांद्रेचे सप्तेश्वर इन्स्टिट्यूटचे भुरगे आनी टिचर हांगा आयिल्ले आसा आनी आयज आमच्या भुरग्यांनी भरपूर अशे जो लिटर आसा कचरो तो लागीं केल्लो आसा। भुरग्यांक बीच क्लिनिंगाचे म्हत्व हांगा आमी पटोवन दिल्ले आनी आमचो NSS युनिट आसा, आमची टिचर्स सगळे हांगा आयिल्ले आसा आनी आमच्या भुरग्यांनी भरपूर असो कचरो गार्बेज प्लास्टीक लागीं केल्ले आसा। मोरजी बीच हे टर्टल बीच म्हणून फामाद आसा, पूण ह्या बिचार मोठ्या प्रमाणात कचरो आसा। आता पावसाचे दीस सुद्दां असले तरी आमच्या भुरग्यांनी भरपूर कचरो लागीं केल्लो आसा आनी ही योजना जी आसा ती कोस्टल क्लिनिंग पोस्ट 225 च्या अंतर्गत राबयल्ली आसा आनी हेतून आमचे 50 भुरगे NSS युनिटाचे सहभागी जाल्ले आसा आनी तेंच्यांनी बऱ्यापैकी हो कचरो लागीं केल्लो आसा। कचरो कार्ड म्हण एक एजन्सीज गव्हर्मेंटान केल्लेले आसा, त्यो खंय काम करता दिसना, कितें म्हणपाचें आहा तुका? हांगा सपोज आज मोरजे बिचार आमी पळयला की जे शेग आसा तेंचो कचरो अजूनय थंय पडलेलो आसा, तेंचे टॉयलेट पायपां थंयच आसा। ती सरकारची पर्यटन खात्याची एक चूक आसा की तेंच्यांनी ते लक्ष घालूंक जाय की बाबा शेग बी दिले अलॉट केल्या उपरांत तेंचे जो गार्बेज आसा तो काडून उडयला की ना। तशेंच जे मनीस हांगा जे नेमला ते सारखे काम करता हेचेर देखरेख आसपाक जाय। की अशें आहा की खूब ते बॉटल्स भरून बियरीचे थेयल्ले आसा ते कोणी व्हरांक ना, ते व्हरपाक जाय। शेकाचो कचरो काडपाक जाय, चडसो जाळ्यांचो कचरो आसा तो करून बीच आमचे हे क्लीन अशें करपाक जाय। ह्या पर्यटनाचेर हे बिचार आनी लोकांक खूब वाट भरता आनी ह्यो जर बीच क्लीन केलो तरच हांगासरलें पर्यटन वाडटलें। तशेंच हांगा जे पळय पावसान मारवेल ही जी इम्पॉर्टंट अशी वेल आसा ती सगळ्याक बहरलेली दिसता आनी ती कोस्टल पर्यावरण राखपाक खूब अशी मुखेल जावन आसा आनी ही जी वेल आसा ती आदी आमकां फुल्लली दिसता आनी भरपूर पावसा आसल्या कारणान ती वाडलेली दिसता। हाचे उपरांत जे वेवसायीक आसा ते ती उडोवंक शकता, हेचेर लक्ष दिवपाक जाय। गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, समृता खणगांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर।